Deaconu Pirovia. Suntus sangka asbukta sumya mandiratya rikana belitan pitung kaya ukara ketagita niteram pakermu perata niteram pakermu perata Kisumya ami ayah tuji mersi kakutan cidayin tudaka pavone mulut kami sumya tuji burgi uksitu amci pati cini vurtu suntu sangka asbukta Sumya mandiratya rikana belitan pitung kaya ukara ketagita niteram kankermu perata niteram kankermu perata त्रिएक देवाक मान करणं या मिसाचे बलिदान आम्ही प्रारंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो बाळ मोरयेच्या नोवेनाच्या 4थ्या दिसा आमी आसा आनी आयची लितुर्जी आमकां आपयता की देवान आमकां आमच्या तांकी प्रमाणे आमचे आपोवणें दिलां. एकल्यांक तांचे आपोवणें दिलां. थोड्यांक खासदारी जिविताक थोड्यांक धर्मीक जिविताक थोड्यांक एक सुरे रावच्याक अशें एकल्यांक तांचे आपोवणें दिलां आनी तें आपोवणें दिल्लो देव तें आपोवणें जिवंक जाय आसची सगती आमकां दिल्या आनी त्या आपोवणें सांगता आमकां जबाबदारी दिल्या. आमच्या सालत्या जिवितांत आमकां देवान दिल्लें आपोवणें जावं बरो कुटुंबा जिविताचें जावं बरो काजारी बेसाचें जावं बरो ह्या सगळी जिविताचें हे आपोवणें सारक्या रितीन जिवंक आमी चुकल्या तर देवा लागचें बक्षांनी मागया आतां आमचे जोडया दोळे आमी धांपया सगळीं आमच्या हात आमी जोडया दोळे आमी धांपया. आमचे उणे पळोवन वळखून घेवन सांगता आमी मागया हांव पातकें सरपदिता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायटांतून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बेगीन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सरपदिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia kakluz Sumia kakluz Krista
प्रार्थुया. काकुळदारा देवा, आमी भोव असक्त भुरगीं तुजी देखून तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या अस्खतकायेन आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणान ती आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जी हेतांनी राजवळ चलयता ससनाच्या ससनाक. आयचो म्हजो नियाळ आयच्या पयल्या वचपाचें जावन आसा. दयाकन चीत दिवन आयचे पयले वचप तुमी आयकयात. भावा भयणीनो, तुमची खबर आमी आयकल्या तवळ तावन तुमचे खातीर आमी कळनासतना मागता. संपूर्ण आत्मीक जणवाय आनी अंतरदृश्टेन देवाची खुशी तुमकां कळीत जावं म्हूण देवा लागीं आमचे प्रार्थन. अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली जातली आनी सर तरांनी तांकां मानवतेली. देवाच्या गूण जणवायेन मरिफात सर तरांच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवन तुमी वाडतेल्यात. ताचे मरिफात सक्तेन सर तरांची तुमची बळवंत जावन येतेल्यात आनी कश्टा मदें उल्हासा बरीत दीक सोसणिकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाड्याच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितेल्यात. ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायल्यान. त्याच ताच्या पुता मरिफात लाभता आमकां सडवण म्हणजे पातकांचें बगसाणें. देवाचें उतार हें. देवाचें उदक. सर्विस्पुरान आपली सोडवून कळी केल्या. सर्विस्पुरान आपली सोडवून कळी केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी आनी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्विस्पुरान आपली सोडवून कळी केल्या. प्रितुमेचेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सोडवण देखल्या. सर भूनिवास्यानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासून गितां गावून ताका हरसिया. सर्विस्पुरान आपली सोडवून कळी केल्या. किन्नारी हातीन घेवन गितां गाया, विणे वाजोवन माधुर गितां करा, तुत्तुरी कोंब फुंकून सर्वेस्पोर रायाक जैत मागा. सर्विस्पुरान आपली सोडवून कळी केल्या. सर्विस्पुरान आपली सोडवून कळी केल्या. सर्विस्पुराची जय, हालेलुया. सर्विस्पुराची जय, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. सर्विस्पुराची जय, हालेलुया. येया उर्बेन उद्गारया, सोम्या बद्दीन वन्निया. हरकांता कामी दिव्या, गितां गावन उल्हासिया. सर्विस्पुराची जय, हालेलुया. सर्विस्पुराची जय,
Alleluia, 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 सर्वस्वराचे जय, Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस गेनेसरेत सरोवराच्या तडी तडीसशी जेजू उबे असताना देवाचे उतर आयकचे खातीर लोकां समोर ताचे भोंवतणी उडतालो. तवळू सरोवराच्या तडीक लागल्यो दोन्यो ताणें पळयल्यो. पागी दोनींतले देंवन आपले झाडां धुताले. तांतले एक दोनेर सोडून ती सिमांची दोन तडीत तितकेशे मुखार सुटून रावंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोनेर तावंस तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवंक जातास सिमांक सांगलें, दोन गुंड उदका मुखार व्हर आनी मासली दवरूंक तुमची झाडां देवया. तळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतरांचेर हांव झाडां देवयतां. झाडां उडयलींच मासलेची एक व्हडली रास झाडांक संपडली आनी झाडां पिंजोवंक जालीं. तवळ दुसरे दोनींत आसले आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुम करीशे तांकां आत भाशेन ताणें आपयलें. ते आयले आनी सांगातां मेळून दोनी ताणें मासली भरली इतली की दोनी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजेच आशिल्लो पयस सर, सोम्या हांव एक पातकी मनीस. ताणें धरलेले मासलेचे रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त वैस्मीत जाले. तेच बरी सिमोनचे वांटेली जावन आसले जेबेदाबाचे पूत जाकोब आनी जुआमी विस्मीत जाले. तवळ जेजू सिमोनक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडा तो मनशाक पाकतलोय. दोनी तडीक अर्थस सक्कड सांदून ते जेजूचे पाटलाव करून गेले. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्तादय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, जिवितांत कितें आपणायचे तर आमचे भितर एक उर्ब आसाचे, हे आमचे भितर एक आशा आसाचे, वय की न्ही. टू अचीव समथींग दे शूड बी समथींग इनर ड्रायव्ह. आमचे भितर काळेंगी आशा आसाचे, वय की न्ही. सारकें गी वय या ना म्हणा दोनी हां, वय की न्ही. वय तदळा मात्र त्या मनशाक या त्या व्यक्तीक आमी कुमो करूंक जाता, या काळी आमी त्या मनशाक सांगूंक जाता, चिंतया म्हाका एक गुडो सोडूंक जाय न्ही, ती सवलत दिल्या आनी हांव तो गुडो सोडटां. ह्या मनशाक कोणाक गुडो सोडूंक नाका मोडना, ताका हांवें कितले सवलती दिल्या तो सोडटा गे, बिलकुल सोडना न्ही. वय एका विद्यार्थीक एका परिक्षेंत ताका रँक काडूंक जाय, तो ताका दिल्ले सवलती उपयोग करता आनी रँक काडटा, वय की न्ही. वय जर एका विद्यार्थीक रँक काडूंक मोडना, कालें जाता, कितलेंय टॅक्नॉलॉजी दिल्यार कितलेंय ट्युशन दिल्यार तो रँक काडटा गे, हाडना. सारकें मू समा मू. हय आमच्या जिवितांत तशेंच आयचे पयले वाचप भोव अपूर्व, एक क्लासिकल वाचप हांवें सांगीत. सान पेद्रू कोलेसेगारांक बरयल्या पत्रांतले आयचे वाचप इंसलें जावन आसा. सान पेद्रून कोलेसेगारांक एक पत्र बरयलां फुडा आसतना, रोमाकारांक बरयल्या भशेन एक कोलेसेगारांक एक पत्र बरयलां. आतां कितें
सांत पेद्रू रोमांत बंदिवानांत आसा, ताका बंदेंत घाला. रोमान ताका कैदी केला, तो लोकांत आसा, खंयच्या प्रिजनांत आसा, रोमांत आसा. तो केदींच कोलेसेकारा लोकांक पर्सनली मेळुलो ना, तो कोलेसेकारांक केदींच मेळ्ळलो ना. आतां पाप साहेबांक येवन आमकां पळयलें आसा गी, अशें आमकां मेळ्ळा गी ना न्ही गी. पूण तो थंय रावन पत्रां बरयता, वय मू वय गी मू बरयल्या न्ही पत्रां पाप साहेबान आमकां बरयल्यां ते लावता तोशी घालें बरयलें. आं परिसर रक्षा न्ही गी पाप साहेबान बरयलें, वय गी न्ही. आं तें बरयता. तशेंच सांत पेद्रू कोलेसेकारांक त्या जैलांत आसून पत्र बरयता. कित्याक बरयता? हांवें उडलोच म्हळें, जर एका मनशा थंय हांवें कितेंय जायचें म्हणलें एक उर्बा आसा तर ताका आनी एकलो कुमो करता. आतां कोलेसेकारांक आपणाच्या क्रिस्ती जिविताची ग्रेस्तकाय आपणाक, म्हणजे तांकां क्रिस्त जिवितान आनीक चड उंचायेचें जिवीत जिवंक आशा आसा, ही तांची उर्बा पळोवन आपूण बंदिवानांत आसा, वय आपणाक जैलांत घाला, पूण तो वगेत बसना, बरयता. कोलेसेकारांक बरयता. आयच्या वचपाचें पयलें वाक्य पळया, तुमची खबर आमी आयकली तवळता न्हू, तुमचे खातीर कळनासतना मागता. आपणान वचूंक तांकां कितें दिवंक जायना, आपणान वचून तांकां कितें करूंक जायना हें पावलाक कळीत आसा. पूण मनशांनी आमकां बांदून घालेत, देवाक बांदूंक जाता गी, देवाक बांदूंक कोणाक मनीस जाता गी? बिलकूल जायना. जर तर आमी देवाक बांदूंक शकता म्हूण चिंता तर बाबुलाचें बुरूज बांदल्या भशेन आमचें जिवीत जाता, या कोणाचें जिवीत जाता. आमी देवाक लागीं या म्हूण आमी बांदलें बुरूज पडकू सकला पडटा. तशेंच मागण्या मुखांत सांत पावल कोलेसेकारांक पावता. कसलें मागणें? कळनासतना मागता. त्या मागण्याक ब्रेक ना, आज मागलें फाल्यां मागिना म्हण न्ही, कळनासतना मागता. कित्याक तांचे थंय कितेंय उर्बा आसा, क्रिस्ती जिवितांत तांकां कितेंय आपणावंक जाय, आनीक ग्रेस्त काय आपणावंक जाय. आतां या सेकंड पार्ट, कितें मागता? सांत पावल कोलेसेकारांक कितें मागता? हांव एक ह्या जागसावन सदां जावन हांवें मागचें घालें, म्हज्या पप्पा मम्मीक एक बरें जावं दी, म्हज्या भयणीक बरें जावं दी, म्हाका मेळिल्ल्या लोकांक बरें जावं दी, कोणें म्हज्या पासून मागलां आप जावं दी, व्हडली मागीर तांकां बरी भलायकी मेळोवन दी, कोणाक म्हज्या सांगलां म्हाका बरें शिकप दिलां, म्हाका बरें जिवितांत बरें जायचें, तांच्या पासून आमची मागणी सदां जण अशी जावन आसात. तुमी म्हण न्ही, हांवूय तशेंच, आमची सगळ्यांत मागणी अशी जावन आसात. म्हाका तें जाय, देवा म्हाका तें दी. म्हज्या कुटुंबांत हें उणें आसा, तूं हें भरती कर. म्हज्या भुरग्याक शिकोवंक आनी इल्ली जानवाय दी. भारी बरें सगळ्यांनी मागीचें. पूण हें मागणें सांत पावल मागीना. सांत पावलाचें मागणें पळया गे. दुसऱ्यांच मागणें, तो कितें मागता? संपूर्ण आत्मीक जानवायेन आनी अंतरदृश्टेन देवाची खुशी. संपूर्ण आत्मीक जानवाय म्हणजे जे कितें देव चिंता, जे कितें देव आशेता, तसलें मागणें तो त्या लोकां पासून मागता. ही जावन आसा ग्रेस्तकाय मागण्याची. जर आमी देवान चिंतलेली जानवाय म्हाका आसा तर, या तुका आसा तर, आनी आमकां सुमेस्तांक देवाची जानवाय आसा तर, ती देवाची अंतरदृश्टी, द विजडम या नॉलेज ऑफ गॉड एंड द विल, देवाची जानवाय आमकां आसा तर आमकां काले उणें आसा. देव आमकां आपोवन व्हरता. गॉड लिड्स अस, गॉड टेक्स केअर ऑफ अस. ताकाच आमी हांगा एक जायते एक राजा आपणावंक आसा. म्हजें एक जायत्या वर्साचें एक सवाल, जायत्या वर्साचें सवाल म्हज्या जानवायक कळटना, बुधवान काय येवच्या उपरांत एक सवाल. जेजू सांगता, म्हाका तुमी सर्गीचें राज सरसंगती तुमकां मेळटलें. म्हाका तुमी सर्गीचें राज सरसंगती तुमकां मेळटलें. पूण मनीस मरता आसतना मरूंक कित्याक नाका गे म्हणून.
मरणाची घडी येत असताना कोणा की मरोंक नाका. कित्याक कित्याक जर देवान सांगला म्हाका तुमी सर्गींचे राज सर संगती तुमकां मेळटल्यो, पूण मनीस मरोंक येता आसतना मरोंक नाका. कित्याक मरोंक नाका? पूण त्या सांत सांतिनेची जिवी तुमी पळयलें तर अब्बा देवा म्हाका एक पटी तूं आपूण व्हर, तुज्या राजांत हांव रिकोंक आशिता. तुवें म्हाका अशें भाजलें आनी कशें भाज. आनी एकलो सांत म्हणटा वागाच्या शिवाच्या त्या तोंडांत हांव वाटलेलो एक उंडो जावं दी, हांव येता ताच्या तो नाका, ताच्या बदलाक हांव मरोंक येता. क्रिस्ता खातीर हांव मार्तीर जाता. तुमी तुमकां सवाल करा की मरणाची घडी येता हांव जाल्यार जावंक बरो, तुमी जावंक बरो भियेतात कित्याक तर? म्हणजे आमचे मागणे आनीकी ह्या संवसाराचें जावन आसा. संवसाराच्यो संगत्यो आमकां संवसाराक ओडटात. द थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड पुल टुवर्ड्स द वर्ल्ड. अरे एकल्यांक तुमकां कितलें समजता म्हाका जाणा, हांव जाणा, पूण एक संगत शुअर, संवसारांत इंतू ओडटा, आत्मीक संगतींत इंतू ओडटा. त्या पासून आमी मरतना जाल्यार आमकां हे संवसार वोंड जाता, म्हाका हांगा जियेचे. कित्याक आमची मागणी जावन आसात ह्या संवसाराची. ताकाच सांग पावलो तांच्या पासून मागता क्रिस्ती ग्रेस्त काय आपणावंक. द रिचेस ऑफ क्रिश्चियानिटी ह्या क्रिस्तांवपणाचे ते ग्रेस्त काय आपणावंक सांग पावलो कोलेसाकारांक बरयता. कली संपूर्ण आत्मीक जाणवाय, देवाची जाणवाय आनी देवाची अंतरदृश्टी समजलें की हें सांग पावलो तांकां मागता. आनी जर मनशांक ही देवाची जाणवाय अंतरदृश्टी आसा, दुसरें सांगत तुजी साल समकन तुजी वाट तुवें चलची वाट आपापी देवाक मेसवोवची जाता. म्हणजे तूं वाटेर येता आसतना वळच्या उदका बरी तुजी वाट जाता. म्हणजे तुज्या तिसल्यान इश्टल्यान तुज्या मुखल्यान फाटल्यान आसल्यांक क्रिस्ताची फळां दिवन तूं फुडें सरताय. क्रिस्ताचो मोग, क्रिस्ताची सोसणीकाय, क्रिस्ताचे बोगसाणे, क्रिस्ताचें सांगातपण, क्रिस्ताची दुबळीकाय सादेपण तूं दिवंक शकताय. जर आमी चलता आसतना या हांव चलता आसतना म्हज्या फाटल्यान मरुभुमी आयली तर परत फुडास्तोऱ्या आमी मागचें खंयी उणें पडलां. आमच्या मागण्यांत कितेंय डिफेक्ट आसा, फॉल्ट आसा. जर आमकां देवाची जाणवाय आसा, ताची अंतरदृश्टी आसा, म्हजी साल समकणी सारकी जाता. तिसरें कितें म्हणटा बोवा पुरबायन आमी हरयेपटी सांगचें आसा, देवा म्हाका मोतीक समाधान जावं दी. अरे एक मनीस म्हणटा म्हाका सडीत पयशे नाकात, या सड्ड ग्रेस्त काय नाका, मोतीक समाधान आल्या पुरो. मलगाड्यांक मेळटा आसतना पता म्हाका एक मोतीक एक समाधान जाय म्हणटा. सांग पावलो म्हणटा पळय की तुमकां देवाची मैमे बरीत सकत येता. कितें मागता? देवाची मैमे बरीत सकत, महिमेवंत सकत. द पॉवर ऑफ गॉड विल बी विथ यू. देवाची सकत तुमची आसा. आनी कितें करता आमकां देवाची सकत? 3 संगत्यो भो अपुरबायन सांग पावलो सांगता. 3 संगत्यो म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो. आमकां कश्ट येता आसतना, ह्या जिवितांत हांव पडटा आसतना या तुमी पडटा आसतना, या म्हाका पिडा येता आसतना आमी कालें करता, बेजारायन भरता. बेजारायन भरता. सोम्या एक पटी पिडा न्ही वराय म्हज्या वर म्हूण आमी मागता. सांग पावलो कितें म्हणटा? तुमच्या कश्टामध्ये ती सकत तुमकां उल्हास भरीत करता. इट मेक्स यू जॉयफुल. पळया कसले मागणे म्हज्या मोगाळ भवणे. त्या घडयेंत आमच्या कश्टामध्ये, आमच्या पोडणेमध्ये आमी कोसळून पडटना, आमच्या जिवितांत पिडा येता आसतना, कितेंय उणें जाता आसतना सांग पावलो म्हणटा देवान तुमकां एक सकत दिवं दी. त्या कश्टामध्ये तुमी उल्हास भरी जाया. बी जॉयफुल. कोणाक जॉयफुल जावंक मोड ना? दुसरें आमकां असली संगती असली घडीत येता आसतना आमी फस्ट कालें जाता म्हळ्यार आमचें पेशन्स, आमचें तिरासन, सोंसणीकाय आमी बिगडता. आमकां पुरपुरी जाता. आमी हर एकल्यांक
पुरपुरे सुरू करता देवाकी पुरपुरता मनशाकी पुरपुरता पुरायकी पुरपुरून सुरू करता आनी कितें मागता सांग पावलो सोंसणेकाय तीन थीर कंटिन्यू सोंसणेकाय तुमचें तें पेशन्स आसूं दी तिसरें तो मागता समाधान पळया म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो अरे एकल्या मनशांत ताच्या काळजांत आमी जल्मात आसतना आमकां घालें जाय समाधान समाधान अरे एकल्याक जाय आय शूड बी पीसफूल आनी ही सकत देव दिता आमच्या कश्टां मध्ये उल्हास बरी जावं सोंसणेकाय आनी समाधान आनी इतलें दिल्ल्या बानसां पावलो म्हणटा जर देवान तुका ती जाणवाय दिल्या अंतरदृश्टी दिल्या तुजी साल चमकणी बरी आसा ती सगळं तुजी लागीं आसा म्हणजे तूं कश्टा मध्ये हरएका मध्ये संतोष भरीत उल्हास भरीत आसा सोंसणेकाय आसा समाधान आसा तरी एक देवाक अर्घां दी तुजें तें बरेंपण आयलां देवाक अर्घां दी आनी उपरांत सांग पावलो अशें जाल्यार आमी कशें जाता म्हूण सांगता अशें जाल्यार आमी कशें जाता म्हूण सांगता आमी त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता मागणें म्हणच्या पयलें ह्याजाक आमची सगळी मागणी भेटोवन सांगता त्या सांता भक्ताच्या वर्गांत एक दीस म्हाका तो संतोष बगोवंक देवा फावो कर आनी जर कोणाची जिणी अशी आसा सांग पावलो कितें म्हणटा आमी सगळीं त्या सांता भक्ताच्या वर्गांत देवाच्या राजांत एकली जाता हांवूय त्या राजांत एकलो जाता तूंय त्या राजांत एकली जाताय म्हणजे आमकां तें भाग मेळटा ह्या संवसाराचें भाग न्ही भागार सर्गीच्या राजाचें सांता भक्त सांगाता देवाक रूप पळोवचें भाग मेळटा दुसरें देवाच्या पुता लागीं आमकां आमी ताच्या संतोषांत वांटेली जाता केदें व्हरती ग्रेस्त काय म्हज्या मोगाळ केदें व्हरतें मागणें सांग पावलो कॉलेजकारा मागता आनी आखरेचें म्हणटा आमी सगळीं ह्या संवसारांत जियेता एकच कारणा खातीर आमकां दिल्ल्या त्या आत्म्याच्या साल्वासावा पासून आमकां एक आत्मो आसा तो साल्वासाव जायचे ताका समाधान मेळाचें ताका समाधान कदाळा मेळटा आपले त्या त्रियेक देवाच्या हजीरपणान आसल्या शिवाय त्या साल्वासाव ह्या आत्म्याक मेळना तो कालें म्हणटा सांग पावलो आखरेक तुमकां सोडवण मेळटा पातकांचें बॉक्साणें मेळटा कितलें आपुरबायेचें मागणें सांग पावलो कॉलेजकाराक हें मागणें करता कळनासतना मागता तुमचे बसत तुमकां ती जाणवाई ती दृश्टी ती बरें जिवीत तें समाधान ती सोंसणेकाय अशें जाल्ल्या वरवीं संताच्या भक्ताच्या वर्गांत तूं एकलो जातलोय देवाच्या पुता सांगा ताच्या हाजीरपणांत एक जातलोय आनी आखरेक सोडवून तुका मेळटली म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आमी मागची रीत बदलेची म्हूण म्हाका चिंता आमी मागता आसतना देव कितें म्हाका जाय म्हणलें आमी मागेचें ताकाच जेजू सांगता तुमी मागा सर्गीचें राज सर संती तुमकां मेळटल्यो मागा सर्गीचें राज सर संती आमकां सदांच मेळटल्यो असलें जिवीत जियोंक ह्या मिसा वेळार आमी प्रयत्न करया आज कळनासतना मागोंक देव आमकां आपयता आसतना ही ग्रेस्तकाय आपणोवंक आमी प्रयत्न करया आमी संवसाराचे मनीस जावन मरचे नाका बगार अरिये घडी आमच्या जिवितांत वयसोम्या हांव तयार आसा आपले हांव मागा आसा म्हाका तूं घे तुज्या राजांत येवंक हांव तयार आसा म्हणलें चिंता बापणोक देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी आमेन. बापा तुझ्या पायांतळा ओपुंगींच्या
भेटून दिता विस्तापासारकान बदलून परता घे बापा घे उडो घे वाळ घे हांसुवा कानिकसा भेटून दिता विस्तापासारकान बदलून परता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदिता देवा बापाक मानत असलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मैमीक आनी आमच्या ते पोषक वता. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताचे आवयसो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानत असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मिम नम्रतेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवय आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजबवंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवन अवकार मरेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तुजे दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणता. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सर काळी मनशाची कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक साकरण्याचे काकुलतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडोनदार मनशा कडलो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सर्गार. ताच्या वाखणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळपरांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जयचे सर्वेस्पराचें नांव एकतकाचे सर्गी तुका जयचे. ह्या पवित्र वेळार आमी आमच्या कुटुंबा बसत आज प्रत्येक रितीन मागया. मरियमेचे फेस्त आमी आचरण करच्या ह्या संदर्भी देव आमच्या कुटुंबाक राखून व्हरून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत पथकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पसत सोमेस मनशा पसत हें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर तसो गुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण
आम्ही समानता तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही पकडता तुझ्या येण्या सोन्याचे सू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोड आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हाला समेजता. पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवेन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेजता तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेजतांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती सांजुजती सोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची अज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्या आमच्या बापाचे मागणे भक्तीन आमी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुजी खुशी सकाळ जाता तुजी संसारांत आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया कोन ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया मग असो आनी एक वडो सुगूत जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जिवनाक आपण मेळ्ळे आमी निजायकी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना. तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण
हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Yewi buta boyenya tuja प्रार्थुया. सर्गींच्या बाबा, तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अवंकार मरयेची देख घेवन आनी तेच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दिसाक अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्या भुरग्यांच्या मोगाचें जिवीत जावं आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वरू तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्माचो आशिर्वाद तुमचेर घालो. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. सर आमी दिबी घालया. बाळका जेजूचे नोवेन मनशाच्या भुरग्या सांगाता जेजू मनशा सोयी जावची येलो सतराच्या गरजांनी तो मनशा पावलो. पिडाक गंधवीक वयस म्हणलें हांव ताका फोव जालें. नेणाऱ्या शिकलो जेजू मेसले म्हूण नांव वाडलो. आतांच्या पवित्र बाळपणांत मनशां तांच्या गरजांनी तो पावता. प्रागस जेजू बाळक म्हणटा कितले सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची सर ते सावा बळकाजूच्या पांय तळां आमी समर्पया. आतां आमी जोडया दोळे आमी दंपया. जे कितें अत्रेक आमच्या काळजांत आसात
जे कितें आशा आमच्या काळजांत आसा, जे कितें विनवणी आमच्या काळजांत आसा, बाळकाच्या पांया तळा आमी समर्पिया. देवान दिलें वर्तें तेणें जावन आसा आमची कुटुंबां. देव त्या कुटुंबाक आपणाच्या आशिर्वादांनी भरून दी. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्या संद्यांक तो उल्हास, ती सोंसणीकाय, ते समाधान सदांच फावो जावन दी. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्या संद्यांक देवाची खुशी करची ती साल चमकन सदांच मेळोवन दी. आमच्या कुटुंबांत तो क्रिस्ताचो मोग, एकवट, तो संतोष भरपूर रितीन आसून दी म्हूण आमी प्रत्येक रितीन मागया. जावं बरो कुटुंबाच्या वडिलांक, भुरग्यांक, इवाजनांक. आनी कोणाक आमी मागणी बसयल्या तांचे पसती आमी मागया. आमी मागया जायतो लोक कश्टान आसा. आमच्या मागण्याची तांकां गरज आसा. जावं बरो तो व्यक्ती आमच्याच कुटुंबाचो, जावं बरो तो व्यक्ती आमच्या शेजाराचो, फिरगजीचो, वाड्याचो जावं पुरो, हे आमकां आमचो इश्ट जावं पुरो, ताचे पसत आमी मागया. जायतीं आमची भावंडां जावं बरो मालगडी या भुरगीं या कोणी पिडेन वळून आसात. त्या पिड्या फाटल्यान देवाची मांडावळ कितें म्हणलें समजून घेवची सकत देव तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आमचे पसती आमी मागया. देवा दी आमकां तें समाधान, दी आमकां ती सोंसणीकाय, दी आमकां तो उल्हास. सदांच आमी जिवन आसतना ही क्रिस्ती जिणी. म्हजो देव म्हजो मोग करता, म्हजी मागणी आयकता आनी तो म्हाका केदींच सोडून घालिना. कित्याक ताचो मोग ससनाक बळटा म्हणल्या बरोवशान आमी मागया. हे भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर पदवी हाज्या भितर उगडप केली आसता आनी तुजो हात बेसावन देवकलो आसता. तुका बातेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पापां बोस आनी आमकां दोळ्यांत नाका पूण वायटांतल्यान आमकां मार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन बरले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू. आमी एक दोळे धांपया. 3 पटी हे आमी मागणे करतना चिंतून आमी हे मागणे करया. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे. ह्या जपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचे एकाग्रतेची दिश्ट घाल म्हण तुज्या मुखार सर पडोवन आमी मागता.
तुझे इतले बिरमतीन बरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकासून दी आणि इतल्या हात्रेकान मागची कृपा आमकां दिवन दी हाड आमचे वयले सर कश्ट आनी रासपण तुजी कुमक आनी बुजवान आमकां धाड बापा आनी पवित्र सांगाता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वता आमेन. बळका जेजून आमच्या जिवितांत उतरल्या सर्व आशिर्वादा खातीर अजून म्हणसर जेजून आमकां राखल्या खातीर आमी ताका अर्घां दिवया. ए भो उदार बाळूक जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्या देडो उपकारा खातीर आमच्या अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकुलती आमी वर्णितल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातींनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजोबाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजा जुळून दी सती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. सर आमी उबे रावया. बाळका जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमची तकली बागोवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावा आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावा आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावा आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावा आनी तुमकां राखो तुमच्या वयर तो रावा आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र सवे जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. तुमकां सोमेस्तांक बरो दीस मागता तसो बाळक जेजू तुमकां सदांच राखून व्हरून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. सुरतीच्या तारुखा उगमी कायता वायच्या दिसा मनशाच्या पोसणारा आमच्या सांभाळणारा भलायकेच्या दातारा मनशा बळसांव तुजो मोनलो फाका उपरांत ते आमकां वयर काडले लांबी कायेची येलोय दुपऱ्यातय उदार जालोय सैताचो मोको सोडलो नामांची सुबाळका सर्गीच्या दारोखा मोकळी गायता वायच्या दिसा मनशाच्या पोसणारा आमच्या सांभाळणारा भलायकेच्या दातारा मुखार पुत्रा सोवे अववाद मरिया शिवानी सजे करुवेन और आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र